मोदी शेत एकटेच रोवपाक वयता आनी खूब त्रास जाता त्या शेताक लागून. रोवची नागाय सोडची अशें आसता. उदक सदांच आसता तेका. दोनी सायडीन पाड आसा. कितें मागता तुमी? ते गव्हर्मेंटा कडेन म्हणटा कितें तरी आमकां सुविधा दिवपाक जाय उदक देवपाक नाजाल्यार कितें तरी जावपाक. आणि सध्या जे मशीन घातलं तुजेर कितें म्हणून सांगता तुमी? मशीन तशें घालता न्हू आमी हेजें कसपाचें आनी तें मशीन आमकां अर्द्या शेताक तें उदक उरता आनी जायना तें वसना लिवपाक मेळना भितर रोमता. हे आमगे वांयगण शेत जावन आसा आनी हें शेत कापपा लागून आमकां आमचो सर आतून वाघ आमचो MLA सर खूब हेल्प करता. तो शेत रोवपा मेरेन तो कापपा मेरेन सुद्दां आमकां खूब हेल्प करता. शेत रोवपा तो हार्वेस्टिंग मशीन आपल्यालें एक उतरान तो आमकां रोखडें धाडटा. आमचो रुखोजी सर आमचो प्रेजिडेंट जाल्लो आसा तो सदांच आमकां हेल्प करता. ताका आमी कितेंय इशू आसले आमी रोखडे ताका सांगता. तो रोखडो वचून MLA सांगून MLA सर आमकां रोखडोच कितें जाय तें इवन तो आमकां पयशाचे दृश्टीन जावं आनी कसले इशू आसा ते सगळे आमचो सर सॉल्व करता. आमचे सगळे हे शेतकाराचे वतीन हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. ताका खूब आयुश्य दिवं ताका हांव म्हणटा आनीक असोच आमकां फुडें हेल्प करीत रावं अशें म्हूण हांव ताका मागतां. तसो आमच्या प्रेजिडेंटाक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तो प्रत्येक टायमार आमकां हांगसर उल्याक पावता तो कारण ताका शेत बसून तो रोयना पूण आमच्या उल्याक तो पावता. चड देव बरें करूं म्हण ताका. एग्रीकल्चराक वचपाक जायतें गरजेचें कित्याक शेतून दुसरे कितें आनी उठपण कोताय ते आनी 1-2-3 म्हयन्यांनी. सो ते भाशेन न्हू युथाक आज आमी पळयताय जाल्यार यूथ जायते मुखार सरले. जावं शेत करपाक जावं गाय पोसपाक दूद सप्लाय करपाक युथा न्हू हो गरज आहा कितें तांकां मुखार हाडून न्हू तें तांकां दाखोवपाक.